कलेक्टरान फॉरवर्ड केल्या नंतर आमी कलेक्टराक हें सांगलें की आमच्या हांगसरले लोकल म्हणजे पंच आमचे काणकोणच्या लोकांचो हो डिमांड आसा की PI should be suspended immediately आनीक इन्क्वायरी जावची आनी ती जी एफआयआर जे फायल केला अननोन हाजे अननोन जेन्ना ताणें ते कोण लेडी हें करताली पळय, पूनम पांडे एक्ट्रेस डान्स करता, ताजें नांव कित्याक घालें ना हें लोकांचें हें आशिल्लें. ताजेर मागीर गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतिल्लें आसा. मागीर मागीर एसपीन सांगलें न्ही इन्क्वायरी करतले म्हणून. PI Canacona is suspended and new charges given to Tyron D'Costa. Number two, ते unknown आहले पळय कंप्लेनीचेर police has brought on record that it is both the accused, Sam Bombay आनी पूनम पांडे. WRD definitely तांचो, it is their house which this thing happened. WRD was whole day in Panjim yesterday and आजूय available ना ते. खूब रिक्वेस्ट केले आमी तांकां, पण आमी तांची इन्क्वायरी डिस्टर्ब करना. तांचे दुसरे डिपार्टमेंट तांची इन्क्वायरी चालू आहा ते वाटेन की हें कशें घडलें काय म्हूण थी आनी दीसभर ते पणजे स्टेटमेंट्स आनी इन्क्वायरीच्या हातून हाली. आयज होपफुली आयज होपफुली आमकां ते इन्वेस्टिगेशन आनी इंट्रोगेशनाक मेळपा जाय टुडे, की आमकांय खूब प्रश्न आहा विचारपाक की तुमचे सिक्युरिटी गार्ड आनी तुमचे ते पेंटिंगा बद्दल तुमी सांगला ते न्यू पेंट की तुमकां नॉलेज आशिल्ली पयलीं म्हणून हें कशें घडलें without connivance, with connivance, that is a matter for neutral investigation, impartial investigation. Should I put you on the speaker phone? अच्छा साहेब, ना ना, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट. हां, सांग श्याम. ओके, तो पुलीस पीआय जो आहा तेच्या बरोबर एक कॉन्स्टेबल हेका सस्पेंड केलो म्हणल्यार कोण कॉन्स्टेबल इन्वॉल्व आहा तेकाय सस्पेंड करताय. इन केस डब्ल्यूआरडीचे जर कोण स्टाफ त्या मॅटरान इन्वॉल्व आहा, आयज इन्क्वायरी जातली आनी ते सगळे सस्पेंड जातले त्या मॅटरान आनी तेजी थोरो इन्क्वायरी जातली तिका थंयच्यान हाडपाची हें तें सगळें जातलें केलां. Okay sir, thank you very much. Okay okay CM, thank you. त्यामुळे हांव सरकाराचे म्हणजे मुख्यमंत्र्याचे आभार मानता. म्हणजे तात्काळ मागीर विन्संट ताणें जे डिसिजन घेवन जे आसा न्ही ते सगळ्या काणकोणकारांचे जे भावना आसा न्ही ती समजून घेतली आसा. त्यामुळे आमकां दिसता योग्य तो निर्णय, म्हणजे आमी काल ते मागताले आसा, डिमांड करताले, तो डिमांडाची जी आमकां जी अपेक्षा आशिल्ली ती अपेक्षा आयिल्ली आसा. हांवें रोखडोच फिलीप नेरीक फोन मारलो, बाबा हें कितें चल्लें सारकें ना. For me this is not a first time, पूण आमी जायत फावटी वयता येताय थिंगा, पूण तितलें लक्षां वचना. पूण काल जेन्ना गेलो तेन्ना ती गेट घातल्या is for cars not go, गाडी वचून जावपाक, पूण मनशांक, बायलांक, चेडवांक, बॉयफ्रेंड, गर्लफ्रेंड सगल्यांक वाट आसा थंय वचपाक. आतां ती लोकून बंद करूंक जाय. It is a site येयला विचार ताका डब्ल्यूआरडी ती एक आमकां प्रिकॉशन आतांच की what steps we should take to preserve that place. आनी सी एमान हांवें क्लियरली इन्स्ट्रक्शन दिलें, तो पी I आयच्या आयज वचूं जाय. कित्याक एलिगेशन येयला पी आयचेर, कित्याक विदावट his protection कोणाच्यान ती शुटींग काडूंक जायना. आतां तेणें कोणें सबॉर्डिनेट कोणाक धाडल्या ना धाडल्या, I have not done the inquiry, पूण जे फिडबॅक मेळत त्या प्रमाणे जायत जाण इनवॉल्व आहा. आतां इनवॉल्व आसतना it is WRD also involve. First blame येता तो डब्ल्यू आर डीचेर, पुलीस कम सेकंड. पूण म्हाका जाय जालें हे पयलीं सस्पेंड जाल्ले कोण हिंगा बसता पळय ऑफिसान ते पयलीं सस्पेंड जावन जाले काय खरें म्हणल्यार. आतां कितें जालां तें नेरी कडेन आहा. नेरीन काल तांकां आपोवन मागीर इन्क्वायरी बी केल्या म्हणजे with his officers. So let us see. I told him use आमच्या काणकोणकारांक न्याय दी, सस्पेंड these officers. कोण आमी ताका फायट दिवया आनी खंय तरी एक लढत दिवन हाका खंय तरी जे कोण कल्प्रीट आसात, पोलीस डिपार्टमेंट आसूं, डब्ल्यूआरडी आसूं, कोण हो जो कल्प्रीट आसा, सामान्य सामान्य मनीस सुद्दां कल्प्रीट आसा जाल्यार ताका खंय तरी एक सजा जावपा जाय, ही आमची एक डिमांड आसलेली. सिनियर एडवोकेट्स आसा विविध क्षेत्रांत असलो काणकोण, काणकोण महाल आमचो आनी काणकोणाक आमी करमलघाट सकयल गेले जाल्यार लोक म्हणटात तुमी काणकोण महालाचो, काणकोण देव मल्लिकार्जुनाचो महालाचो म्हालगडी, आनी त्या काणकोण महालाचेर डाग पडलो आमकां नाका आसलो. ताका लागून ज्या ज्या मनशांक, ज्या ज्या काणकोणच्या नागरिकांक आमी उलो मारलो एक काणकोणकार म्हूण जो उलो मारलो आनी ज्या काणकोणकार ह्या नात्यान तुमी स्वताचें एक काम, स्वताचे प्रोफेशनाचे लीव काडून जे आज काल आनी आयज ठाय मांडून हांगा रावले ताजे बद्दल तुमकां ओब्रिगाद. त्याच बरोबर डेप्युटी स्पिकर, माजी मंत्री आनी ऑनरेबल सीएम तांणी हेजी गांभीर वळखून हाजेर जो एक कारवाई करून तांकां सस्पेंड केला, पी आयक आनी कॉन्स्टेबलाक, आनी इन्क्वायरी जातरी फुडें जे कोण सस्पेंड जातले त्या कारवाईचें आमी स्वागत करता.